मोगा बावबणानो, निराशपण हें सैतानाचें काम जावन आसा आनी ज्या सुवातेर देवाचें काम सुरू जाता त्या सुवातेर सैतान मनशाक निराशपण हाडटाच. मोगा बावबणानो, आयज आमी 18व्या आविसरांतल्यो उरलेल्यो वळींचें शिकप करुया. तुमकां खबर आसा न्हय, आमी खंयच्या पुस्तकाचें शिकप करतात तें? पयल्या राजाच्या पुस्तकाचें आमी शिकप करतात. ह्या सुवातेर आमी पळयतात की जेन्ना लोकांनी देवाचें बळ पळयलें आनी ते देवाकडेन परत आयले तेन्ना भरपूर पावस पडलो. दुकाळाचो त्रास त्या सुवातेवेल्यान ना जालो आनी तांकां भरपूर आशिर्वाद फावो जालो. पयल्या राजाचें पुस्तक 18वो आविसर 42 ते 45 वळींनी आतां आमी पळोवया. खऱ्यांनीच एलिया एक व्हड मनीस जावन आसलो आनी ताचे वरवीं जें कितें देवान केलें तें इस्रायलाच्या पासत देवान केल्लें आसलें. तांकां शिकोवच्या पासत देवान तें केल्लें आसलें. मोगा बावबणानो, आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकाचें सारकें शिकप केलें तर आमकां जायती खबर पळोवंक मेळटा. मनशाचें सगळें दूख आयलें फकत मनशान देवाचें उतर मोडलें देखून. देवाचें उतर मनशान पाळूंक ना त्या पासतूच मनशाचेर दूख आयलेलें आमकां पळोवंक मेळटा. जेन्ना आमी देवाची खुशी करूंक तयार नासता आनी आपणाचेंच खुशेन चलता तेन्ना आमकां नीट मार्ग दिसती पडना आनी नीट मार्गाचेर आमी चलना आनी त्याच पासत आड वाटेन आमी वेतात आनी आमी फोणकुलान पडटात आनी आमच्या जिवितान व्हड संकट येवंक पावता. देवाची वाट नीट जावन आसा, तेच वाटेन आमी चलोंक जाय. शेवट पर्यंत आमी देवाची वाट सोडूंक जायना. ह्या सुवातेर लोकांनी पळयलें मळबार कुपां आयलीं आनी पावस पडोंक लागलो. एलियान आहाबाक घरा वचूंक सांगलें, कारण दर्याचें उदक वाडत रावलें तर तो ताच्या पलतडी वचूंक शकचो नासलो. त्याच पासत ताका ताणें धाडून दिलो. एलिया आमच्या सारकोच मनीस जावन आसलो. तो एक सादो मनीस जावन आसलो. पळोवया 19व्या आविसरांत आमकां देवाचें उतर कितें सांगता. आहाब आयलो आनी ताणें जिजाबेलाक सांगलें, एलियान बालाच्या बाकनारांक कशें मारलें हें आयकून तिणेन एलियाक मारून उडोवचें चिंतलें आनी तिणें सोपूत घेतलो. ताका लागून एलिया भियेलो आनी मनशा सारको तिच्या मुखावेल्यान तो पळोवन गेलो. तो बैरशेबा ह्या सुवातेचेर गेलो. ताच्या चाकरान ताणें त्या सुवातेचेर सोडलें आनी तो रानान पळोवन गेलो आनी एका रतामाच्या झाडा सकयल बसलो आनी आपूण मोरचो अशी ताजी खुशी जाली. एलिया खूब थकलेलो आसलो. तो कुडीन आनी मनान रिकामी जाल्लो आसलो. देव ताका ह्या वेळार भरपूर जेवण आनी न्हीद घालता आनी तो ताच्या मुखार व्हड विजमीत करून दाखयता. व्हड वारें, भुंयकाप आनी उजो हें त्या सुवातेचेर घडटा. एलियाक हें सगळें बरें दिसलें. उपरांत ताका बारीक आवाज येता आनी त्या आवाजान यहोवा देव भितर आसलो. आवाजूच जावन आसलो देव. आतां देव ताका परत अडचण्यांतल्यान व्हरूंक पळयता आनी आतां एलिया एलिशाक विचून काडटा. आपणाचें काम मुखार चालू दवरच्या पासत तो हें काम करता. ह्यो सगळ्यो घडण्यो आमकां
पयलो राजा हाज्या 19व्या आविसरांत पळोवंक मेळटा. ह्या आविसरांत एलिया एक वेगळोच असो दिसता. जाणें बालाच्या 450 बाकनाराक मारलेले आसले. वोच एलिया तो जावन आसलो. पूण शिमोन पेद्रू सारको एलियान आपणाची नदर देवाच्या मुखावेल्यान पयस केल्ली आसली. आनी आतां ताका कसलोच बोरवोसो दिसनासलो. तो त्या सुवातेवेल्यान पळोवन गेलो. दक्षिणेकडेन बैरशेबाच्या वाटेन तो गेलो. आनी ही वाट रानांतली वाट जावन आसली. उत्तरेकडच्या राजा पासून साल्वार जावच्या पसत ही सुवात खूब बरी आसली. पूण जेन्ना एलिया त्या सुवातेचेर आयलो तेन्ना ताणें आपणाच्या चाकरांक त्या सुवातेर दवरले आनी आपणाचो प्रवास आनीक एक दीस मुखार ताणें चालूच दवरलो. पयलो राजा 19वो आविसर आनी 4थी वळ आमी पळोवया. मोगाळ भावणानो, जाणें कर्मेल दोंगराचेर उबो रावन बालाच्या 450 याज्ञिकांक जिवंत मारले, तोच एलिया एका बायलेक भिवून पळोवन वचून रानांत रावता. आहाबान ताका मारचो कांयच प्रयत्न करूंक नासलो, पूण जिजाबेलान ताका मारूंक चिंतलेलें आसलें. खरें सांगचें जाल्यार ह्या एलियाक पळोवन आमी ताजी दोशा पळोवंक शकतात. खरें तो त्या सुवातेवयल्यान पळून वचूंक नाका आसलो, कारण देव ताच्या सांगाता आसलो हें तो विसरलो आनी तेच भिरांतेन तो त्या सुवातेवयल्यान पळून गेलो. ज्या मनशा वरवीं देवान इतलीं व्हड विजमितां केलीं, ताणें ताच्या देवावेलो भावार्थ उणो करचो? हें सारकें. ताणें आपणाच्या देवाचेर भावार्थ दवरून आपलें काम मुखार व्हरूंक जाय आसलें. मोगा बाबडानो, निराशपण हें सैतानाचें काम जावन आसा. आनी ज्या सुवातेर देवाचें काम सुरू जाता त्या सुवातेर सैतान मनशाक निराशपण हाडटाच. तो गरज घालणाऱ्या शिवां सारको जावन आसा. जेन्ना देवाच्या चाकरा वरवीं देवाचें काम वाडत रावता तेन्ना सैतान आपणाचें काम त्या सुवातेचेर वाडयता. आनी आतां एलिया बरोच थकलेलो आसलो. तो आमच्या सारकोच मनीस जावन आसलो, पूण विश्वासान जरी तो चलणारो आसलो तरी ह्या वेळार तो बरोच आपणाच्या जिवा संबंदी भियेल्लो आसलो. आनी भिरांत काळजान उत्पन्न करप हें सैतानाचें काम जावन आसलें. जेन्ना आमच्या जिवितान असली अडचण येता तेन्ना आमी एलिया सारके करूंक पळयतात. मनशाचें उचांबळपण आनी मनीस थकोन वचप हें सैतानाचें हल्ले जावन आसा. आनी ह्या वरवीं सैतान मनशाची सगळीं कामां आडावंक पळयता. देवाचें काम तो आडावंक पळयता. पूण असले परिस्थितीचेर मनीस आसतना देव ताका सांडटा अशें तुमकां दिसता? ना मोगाळ भावणानो, देव मनशाक केन्नाच सांडिना, पूण मनीस देवाक सांडटा आनी पयस वेता. तो तांची काळजी घेता. तरी पूण मनीस विसरता देव आमच्या सांगाता आसा म्हूण. देवाचें काम करतना आमकां जायत्यो अडचणी येतात, निराशपणूय येता. पूण देवाचें उतर कितें सांगता हें पळयात. जोआचें शुभ वर्तमान 16वो आविसर आनी 33वी वळ. संवसारांत तुमकां खंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात. आमी संवसाराचेर जैत वेला. तो अशेंच आयजाचो 40वो आविसर 29 ते 31 वळींनी आमकां परत सांगता. तो थकलेल्यांक बळ दिता आनी अस्कोतांचें बळ वाडयता. तरणाटे सुद्दां थकतले आनी कासार जातले, आनी तरणाटे दादले पडून वेतले. पूण जे देवाची वाट पळोवन आसात ते आपणाचें बळ नवें करतले. ते गोणी सारके
आपणाच्या पाकट्यांनी वयर वेथले. ते धांवतले तरी पूण ते थकचे नात. ते चलतले तरी पूण ते थकचे नात. मोगा भावणांनो, पळयात कितली सुंदर देवाची भासावणी ती. ह्या सुवातेर एक गजाल आमी लक्षांत दवरूंक जाय. ती म्हणजे आमच्या सारके मन एलियाकूय आसलें. जरी तो देवाचो चाकर सेवक आसलो तरी तो मनीसूच जावन आसलो. आनी कुडीन आसलोलो मनीस खंयच्याय वेळार चूक करूंक शकता. हो मनशाचो गुणूच जावन आसा. आयज पयशाक लागून देवाचे चाकर पातकान पडटा. देवाचे चाकरूच न्हय तर व्हड व्हड मनीस सुद्दां फोटिंगपण करतात फकत पयशाक लागून. पूण एलियान पयशाक लागून कांयच करूंक नासलें, तर तो एका बायलेक भियेलो आनी कर्मेल पर्वताचेर तो पळून गेल्लो. एलिया सारके जायते लोक आयज आमकां ह्या संवसारांत पळोवंक मेळटा. देवाचें उतर तांचे थंय आसा, तरी पूण संवसाराच्या लोकांक भितात आनी ते पयस पळून वेतात. एलियाक दिसतालें आनी कोणूच ह्या संवसारांत ना, आपूण एकलोच उरला. सगळ्या संवसारांतल्या लोकांक म्हणजे देवाच्या मनशांक मारून उडयल्ले आसा आनी तातूंतलो आपूण एकलो उरला. पूण ही ताची समजूत चुकीची जावन आसली. आनीकूय जायते बागनार त्या वेळार त्या सुवातेचे आसले. तांकां ताणें पळोवंक नासलें. पूण देवाच्या वेळा प्रमाणे तेय ताका दिश्टी पडटात. जेन्ना एलिया उठलो तेन्ना ताणें आपणाच्या उशा कडेन कोळशाचेर भाजलेली भाकरी पळयली. हें दुसरे फावट एलियाक देवान खावंक दिल्लें जेवण आसलें. मोगा बाबणानो, तो न्हिदलो, पूण देव न्हिदूंक नासलो. देवान ताजी काळजी घेतिल्ली आसली. तो ज्या सुवातेचेर आसलो त्या सुवातेचेर देवान हें व्हड विजमीत केल्लें आसलें. कदाचित तुमी खुशाल बरीत आसा जायत, सगळें तुमच्या कडेन आसत, पूण देवाचें उतर आनी आज्ञा जर तुमी सांबाळूंक ना तर हें सगळें कित्याकूच उपकारा पडचें ना. एलियाक देवाची गरज आसा अशें दिसतालें आनी खऱ्यांनीच ह्या वेळार ताका देवाची गरज आसली. जेन्ना आमच्या काळजान निराशपण येता आनी आमी व्हड भार घेवन बसता तेन्ना आमकां दोनया जेजू क्रिस्ताचो आदार जाय पडटा. आनी दोनयाचो आदार आसप म्हणजे आमच्या थंय व्हड बळ आसप. तो आपणाचे हात पसरून आमकां वेंगूंक पळयता. मॅथ्यूवाचें शुभवर्तमान 11 आनी 28 वळ आमी वाचूया. ह्या वळीचेर तुमी लक्ष दियात. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात, ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. पयलो राजा 19 आनी 8 वळ आमी पळोवया. एलियाक देवान बळ दिलें. तो त्या सुवाते वेल्यान आनीकूय पयस गेलो. तो आतां एरोप पर्वताचेर म्हणजे ज्या सुवातेर देवान मोजेसाक सुमूर्त दिली त्या सुवातेचेर तो गेलो. पयलो राजा 19 9 आनी 10 वळ ह्या वेळार आमी पळोवया. देव एलियाची काळजी घेयत आसलो, कारण तो बरो वैत जावन आसलो. शांतीचो ओरोम तोच जावन आसलो. ताजी कुशालकाय आमचें बळ जावन आसा आनी आमचें दुखाचें आनी अडचणेचें वजें घेवन तो सदांच तयार आसा. आमचो भार काडूंक तो तयार आसा आनी त्याच पासत तो पृथ्वीचेर मनशाचे कुडीन आयलोलो आसलो. आयजया बागनार म्हणटा 53 आविसोर
4 ते 6 वळींनी खऱ्यांनीच ताजे खुर्साचेर वारोल्ले रोगता वरवींच आमची पातकां धुवन गेलीं. जेन्ना आमी ताज्या त्या लोजेच्या मरणाचेर आनी पुनर्जीवनपणाचेर विस्वास दवरतात तेन्ना आमचें पातकाचें वजें आनी दुखाचें वजें तुटोन पडटा आनी आमी क्रिस्ता थंय नवी उत्पत्ती जावंक पावतात आनी तो आमचो खरो इश्ट जावंक पावता. संवसारांत आसलेली सगळी अडचण आमचे पासून पयस जाता. दूख, त्रास आनी सैतानाच्या सगळ्या अडचण्याचेर आमी जैत व्हरूंक शकता. मोगा बाबरानो, आयज आमकां सगळ्यांकूच देवाची गरज आसा. थोड्यांकूच आसा अशी न्हय. जिवंत आनी बळवंत देवाची आमकां गरज नासत तर आनी कोणाची आसतली. आयज आमी गर्वान फुलोना जावच्याक देवान आमकां एक कांटो दवरलेलो आसा. जसो कांटो पावलूच्या जिवितान देवान दवरलो तसोच आयज ताणें आमच्या जिवितान दवरलेलो आसा. त्याच पासत आयज जायते तरेचे दूख आनी त्रास आमकां आसा. तर आमी अशें समजुचें न्हय की दूख आसा, त्रास आसा म्हूण देवाचें आसणें आमचे थंय ना म्हूण. देव आमचे थंय आसात. तो आमकां सगळ्या अडचण्यांतल्यान व्हरूंक पळयता. मोगा बाबरानो, ह्या सुवातेर एलिया हेरोब ह्या पर्वताचेर आयलोलो आसा आनी देव ताजे कडेन कशे तरेन उलयता तें आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक जाय. पयलो राजा 19 आविसूर आनी 11 वळ आमी पळोवया. सगळ्यांत पयलीं व्हड नोकेत्र दोंगर दोशी करीत खोडपां फोडीत गेले. उपरांत भुंयकाप जाली आनी दोंगर आल्ले. हें सगळें एलियाक आवडलें. एलिया वो आमच्या सारकोच मनीस जावन आसलो. भुंयकाप जाले उपरांत उजो जालो. वो उजो एलियानूच आपयल्लो आसलो आनी उज्याच्या उपरांत एक ल्हान आवाज आयलो. एलियाक हेंच बरें लागलें ना आनी म्हाका खात्री आसा की तसो आवाज एलियाक बरो लागलो ना म्हूण. पूण देव आमचे कडेन त्या ल्हान आवाजा उद्देशीं उलयता. जसो एलियाक आवाज आयलो तसोच आयज आमकांय आवाज आयकूंक येवंक जाय. ह्या वेळार एलिया देवाचो आवाज आयकता आनी देव आपणाचो वावर शांतेन करूंक पळयता. आनी देव एलियाक कितें शिकयता हें आमी फुडल्या कार्यावळीन पळयतले. तर मोगा बाबरानो, देव जें कितें मनशाक शिकयता तें मनशान शिकूंक जाय. जर मनीस शिकना जाल्यार आनी कोण शिकतलो? देवान आपणाचो पूत ह्या संवसारांत धाडलो फकत मनशा पासत. मनशान शिकचें, मनशान देवाची जाणवाय घेवची, पवित्र रावचें, पातक करचें न्हय आनी दोनी जेजू जेन्ना येता तेन्ना ताज्या सांगाता सुर्गीच्या राजान वयचें आनी 1000 वर्सां दोनया जेजूच्या सांगाता राज करचें. देवान आयज पासून मनशाचें कांयच वायट करूंक ना. पूण मनशान खूद वायट केलें आनी देवाच्या विरुद्ध ताणें चूक आताली. मनीस वो ओरोंबाक सावन पातकीच जावन आसा. पूण मनशाची पातकां बोगसोवचे पासत खूद दोनया जेजू क्रिस्तान आपणाचो जीव त्या कालवारीच्या कुर्साचेर दिलो. कारण तुका आनी म्हाका सासणाचें जिवीत मेळचें पासत आनी आयज हें सासणाचें जिवीत तुका आनी म्हाका मेवलेलें आसा. तर हें जिवीत आमी सांबाळून दवरूंक जाय. देवाचो सदांच आमी उगडास करूंक जाय. ताजें उतर वाचप, ताजी आज्ञा पाळप हेंच मनशाचें पयलें काम जावन आसा. तर मोगा बाबरानो, आतां वेळ सोंपलो आनी ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.